पयर आरपोरा एका नायट क्लबान उजो पेटोवन 25 लोकांक मरण आयलें आनी कितलेशे लोक इंजर्ड जाले. हो इन्सिडंट जातकीच हांवें ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टराक एक लेटर केलें आनी तातूंत तांकां रिक्वेस्ट केलें की गोंयान एक कॉम्प्रिहेन्सीव ऑडिट जावपाक जाय ऑफ सेफ्टी एंड डिजास्टर मॅनेजमेंट. आनी तांकां रिक्वेस्ट केलें की तांच्यांनी एक सेंटरांतल्यान हाय लेवल कमिटी बसोवची अंडर द चॅरमॅनशीप ऑफ सुप्रीम कोर्ट जज ऑर रिटायर्ड सुप्रीम कोर्ट जज, आनी ही फेरली एक कॉम्प्रिहेन्सीव ऑडिट करचो म्हणून. कित्याक मॅजिस्टेरियल इन्क्वायरी जी आज सरकार म्हणटा ती करून हातूंत कांयच फायदो जावपाचो ना. स्वताच्या गव्हर्मेंटाच्या डिपार्टमेंटाचेर इन्क्वायरी स्वताचो गव्हर्मेंट जेन्ना करता ती केन्नाच फेर जायना हें सगळ्यांक खबर आसा, पूण हाजेर कोण उलयनात. वायट दिसता. हें लेटर दिवन 3 दीस पासून जावना आनी आज वेर्णा एका स्क्रॅपयार्डाक मोठ्या प्रमाणात उजो पेटलो. हांवें पयरूच म्हज्या व्हिडिओन सांगिल्लें की गोंयान इल्लिगल स्क्रॅपयार्ड्स वाडत आसा आनी थंय उजो पेटत आसा म्हूण. आनी आज वेर्णा ज्या तरेन उजो पेटला आनी ज्या तरेन तांचो आमदार पुलीस थंय डिपार्टमेंटाचे लोक उलयल्या तातूंत एक गोश्ट दिसून येता की तो इल्लिगलूच स्क्रॅपयार्ड म्हणून. आमदार ब्लेम घालता डिपार्टमेंटाचेर, पुलीस ब्लेम घालता दुसऱ्या एजन्सीचेर, थंय डेमोलिशन ऑर्डर आयिल्ली म्हणून सांगता. म्हळ्यार हें चल्लां कितें? अशें दिसता की हे सगळें ज्या तरेन घालून वतात तें कोणाक कांय खबरूच नासता म्हणून. हांवें पयरूच सांगलां की इलिगॅलिटीज इरेग्युलरिटीज गोंयान चलतालीच. देर इज अ कंप्लीट कॉलेप्स ऑफ सेफ्टी एंड डिजास्टर मॅनेजमेंट इन गोवा. म्हणून आमी ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टराक हें लेटर केलां. आनी परत एकदां सांगता, गोंयान हे सगळे इन्सिडंट पळोवन अशें दिसता की सेफ्टी इज बिकम अ लग्जरी म्हणून. आतां हे जे उजो पेटप, बुडून मरप, रस्त्यार एक्सिडंट जावप, उजो लागप, हें आतां सामकें नॉर्मल जालां गोंयान. आनी सरकाराकूय कळ्ळा की हाजेर कशी एक्शन घेवप, कितें एक्शन घेवप आनी लोक थंड जातात ते. हांवें फाटल्या व्हिडिओन सांगिल्लें की गोंयकारांक याद दवरपाची गरज आसा. आमची मेमरी इतली शॉर्ट आसा की त्या 2 दिसान आमी विसरून वतात. जेन्ना अशें इन्सिडंट जाता रिएक्शन सगळे दितात, पुणून बाबा ताचो कॉज कितें, ताजेर करेक्टीव एक्शन सरकारान कितें घेतल्या, इन्क्वायरीचो स्टेटस खंय आसा हें खबर काडपाक आनी हाजेर उलोवपाक कोणाक टायम नासता. आनी हाजे खातीर सरकाराक हें खबर आसा की हाजेर कोण उलोवचो ना, म्हणून आज ही परिस्थिती जावन पडल्या सेफ्टी एंड डिजास्टर मॅनेजमेंटाची. हांव फुडें आनी लेट जावन हें हाता भायर प्रकरण वचच्या पयलीं आमच्या सगळ्या गोंयकारांक रिक्वेस्ट करता की आतां तरी तुमी हाजेर उलोवपाची गरज आसा आनी तुमचें स्ट्रेट फॉवर्ड ओपिनियन दिवपाची गरज आसा. ना जाल्यार एक दीस आमचें गोंय काबार जातलें. हे इन्सिडंट वाडत रावतले, आमी आनी कितले उजो लागपाक रावतले, कितले लायफ वचपाक रावतले, कितले अशे इन्सिडंट जावपाक रावतले. हाजेर आतां आवाज काडपाची गरज आसा. आनी आवाज जर काडलो, हें जर तुमी सिरियसली घेतलें जाल्यारूच हाजेर कितें सोल्युशन येवपाक शकता. आनी ओन्ली सोल्युशन फॉर दीस हे सगळे जाग्यार पडपाक इज अ कॉम्प्रिहेन्सीव ऑडिट वॉट वी हॅव रिक्वेस्टेड टू द ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर. आनी आय होप आमी जो तांकां प्रस्ताव घाला, आमी जो तांकां रिक्वेस्ट केला ते एक्सेप्ट करतले आनी बेगीनच्या बेगीन गोंयान एक कॉम्प्रिहेन्सीव ऑडिट ऑफ सेफ्टी एंड डिजास्टर मॅनेजमेंट करतले.